गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रान येवकार हांव संदीप पिळगांवकर. पळयात खबरो विस्तारान. 5 वर्सां पुराय केल्ल्या शिक्षकांक म्हयन्याक 25,000चो पगार दिवपाचें उतर मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिल्लें. ताणें तें उतर पाळचें ऑल गोवा LBT संघटनेच्या शिक्षकांनी मागला. LBT टिचर्स असोसिएशनाचे म्हटल्यार गोंय पांवड्यावेले सरकारी विद्यालयांचे शिक्षक म्हणटात 17 वर्सां जावन गेलीं लेक्चर बेसिसचेर काम करपी शिक्षकांक सरकारी सुविधा मेळनात. कितलेशेच जाणांचें वय जावन गेलां. देखून आमकां न्याय दियात. आयकात शिक्षकांचें म्हणणें. ऑल गोवा गव्हर्मेंट हायस्कूल LBT टिचर्स जमिल्ली आसात. आमचे कांय मुद्दे आसात. आमी कित्येक वर्सां थोड्या टिचरांक 16-17 वर्सां सुद्दां जालीं एक्सपिरियन्स टिचर्स आसात. अजुनूय आमकां गव्हर्मेंटान कांयच अशें फॅसिलिटी दिवंक ना. अजुनूय आमकां 150 पर लेक्चर अशी सॅलरी आसा. सो ती 150 पर लेक्चर आनी दिसाक आमकां 4 लेक्चर्स मेळटात. तेज्या कारणान मंथली सॅलरी आमची खूब कमी जाता. सो आमकां CM सरान अशें सांगलें की ज्या टिचरांक 5 इयर्स कंप्लीट जाल्ली आसात एक्सपिरियन्स आसा तांकां 25,000 पेमेंट करतले आनी जॉब सेक्युरिटी दितले. सो अश्यो काही टिचर्स आसात तांकां 40 इयर्स क्रॉस जाल्ली आसात. सो तांकां जॉब सेक्युरिटी आमकां कितें. सो आमी CM कडेन मागतात की तांणी बेगीच्यान बेगी तेणी जें उतर आमकां दिल्लें तें उतर तेंच्यांनी आपलें पाळचें. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या उतराक मान दिवन आमी आंदोलन तात्पुरते फाटीं घेतलां. दिवाळे उपरांत परतून मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन हो विशय सुटावो करपाचो आमचो यत्न आसतलो, कंत्राटी शिक्षकांनी सांगलां. हे आंदोलन जरी फाटी घेतले असले तरी सेवेत कायम करून घेयात ही आमची मागणी चालूच उरतली, कंत्राटी शिक्षकांनी सांगले. सर्व शिक्षा अभियानांतर्गत कंत्राटी पद्दतीचेर कामाक आशिल्ल्या शिक्षकांचो पगार वाडोवन 25,000 केला. हे विशींचो आदेशय काढला. हो आदेश घेवन मुख्यमंत्र्यान आझाद मैदानाचेर वचून शिक्षकांची भेट घेतली. तो 5 वर्सां फाटलो डिमांड तो आतां आमकां हेजी गरज नासली. आतां आमकां कॉन्क्रीट कितें तरी जाय आसलें. आतां तुमच्या फुड्यान CM कडेन उलयला आमी म्हणून आतां CM घेवन आयलो इतलो. राज्याचो मुख्यमंत्री जेन्ना घेवन येता तेन्ना आमचे रिस्पेक्ट करपाचे एज अ टीचर म्हणून आमकां रिस्पेक्ट आसा. आनी तेणी 5 रुपया सुद्दां हाडल्यात. आमी तेज्या हेका रिस्पेक्ट दिता आसले. कित्याक जाणां तेणी सांगलें की हे सद्या घे तेजे उपरांत बसून डिस्कस न्ही. एक सांगता तुमकां हो हे जे आसा ते आमी आत्तां घेतला कित्याक फाल्यां दिवाळी आनी हिंदू आमचो मोठो सण तो. सो हांगा बसून तेणी आमकां तो करपाक नाका आनी तेंकाय तो आमी हांगा बसलेले नाका म्हूण ते येवन गेले. तेज्या उपरांत दिवाळी जाल्या उपरांत परत आमी तांकां मेळटले. तेजे डायरेक्टराक दितले आमी कितें आहा तें. आनी तेजे उपरांत दुसरो स्टेप जो आहा तो नेक्स्ट दिवाळी उपरांत टेम्पररी सस्पेंडेड म्हणून येता. हय टेम्पररी सस्पेंड ना टेम्पररी. एक 4 दिसां खातीर हय टेम्पररी विथड्रॉ अशें म्हणूंक येता. जाल्यार कितें 4 दिसां खातीर ना 4 म्हणजे दिवाळी जाल्या उपरांत रोखडेच परत मेळटले. बसून डिस्कशन करुया म्हणलें CMान. सो तुमच्या उजीर सांगलें बसून CM डिस्कशन करुया. डिस्कशन केल्या उपरांत कितें तें कॉन्क्रीट डिमांड हा फक्त रेग्युलरायझेशन. एटलीस्ट आमचो डिमांड कसो आसलो एटलीस्ट कायद्यान बसना म्हणटा कायदे खूब चेंज करपाक मेळटा. आयज बाकीच्या स्टेटींनी बी आपणाची पॉलिसी केला, स्टेट पॉलिसी केला. त्या अंतर्गत आमी म्हणटा पॉलिसी कर. तूं जर तांकां 80,000 दिता जाल्यार आमकांय 80,000 दी म्हणना रेग्युलर टिचराक दिता. पूण स्केल बसय. स्केलींतल्यान आमचे PF वचून आमकां लोन फॅसिलिटी मेळना. आमच्या महिला ज्यो टिचर आसा तांकां CCL म्हणजे अशें मॅटर्निटी एटलीस्ट मॅटर्निटी तरी मेळची. हांगा कशें जाता हे जर महिला टिचर 6 म्हयने मॅटर्निटीचेर गेली जाल्यार 6 म्हयन्याचो पगार कट. मागीर तिणी कशें बरो भुरग्याक आपणाच्या तेणी कशें संवसार चलो. सो तें नाका. बाकीचे जरी आमकां ते सगळें दिना जाल्यार बेजीक ज्यो गोश्टी आसा त्यो आमची मागणी आसा. तीच मागणी घेवन आमी बसलेले. आयज पर्यंत कांयच जायनासलें. पयले तुमी ही केन्नाची ऑर्डर तुमी पळयात. ऑर्डर पळयात केन्नाची आसा ती. ऑर्डर 19 डिमांड आमचो 17चो डिमांड 19 सांगलो तेणी. आनी आयच्या दिसाक आमी 22 आसा 22 लागीं पावले. सो कांय गोश्टी अश्यो टिचर्सांक खूब वेट केलो. आमी खूब वेट केलो. रावले आमी सरकाराचेर विश्वास दवरून रावले. पूण जेन्ना कांयच पोटाक जेन्ना भूक लागता पळय तेन्ना पोटाक जेन्ना चिमटो येता तेन्नाच कळटा. आनी तेज्या खातीर आमी हांगा येवन आसा. आतां पळय कशें आसा आमी म्हणटा की डेवलपमेंट व्हडले बंगले. आमी आमचो सरकारा कडेन कितें आहा एक टायमार 1000 कोटीचो प्रोजेक्ट 1-2 वर्सां डिले कर कांय प्रॉब्लेम ना. पूण आमचें जें पोटाचें आसा तें करा अशें आमचें प्रत्येक वेळा मागणें आसलें. ते अजून पर्यंत जावना. आतां आयज आमी टेम्पररी हो जो स्ट्रायक आसा तो टेम्पररी दिवाळीच्या सणाक लागून आमी हो सस्पेंड करता. तेजे मुखार उलयतले आनी उलयल्या उपरांत जर तेणी मान केले ज्यो कितें गोश्टी आसा डिस्कशनान येतल्यो ना जाल्यार परत आसा तशेंच कंटिन्यू करचें पडटलें.
हो फक्त आमच्या रायटा खातीर हातून आनी एक मुद्दम सांगा, इतलेय राजकारणी आले कोणाकूच आमी पॉलिटिकली इंटरफेअर करून दिवना. तुम्ही पळयले आसत कोणीच हांगच्यान तेंच्या मनान कितें आहा तें उलोवं शकता, पूण आमी तर तुमकां सपोर्ट करता किंवा तुमी आमकां सपोर्ट करा आमी आतां अशें केन्नाच सांगून दिवना. हांगच्यान कोणाची एक सिंगल चाय सुद्दां कोणा कडची घेवना, कोणाचें हांगा कांयच ना. येयले सपोर्ट केले तुमी चला इतलेंच आसा. कारण आमी आमचें सरकार आमी BJPचे कार्यकर्ते, मोस्टली चडशे BJPचे कार्यकर्ते, आनी हे जे घडलां ते म्हणजे CM हांगा पर्यंत येवपाक सुद्दां तेंच कारण आसा. कित्याक तांकां खबर आहा ते सगळे BJPचे सपोर्टर, पूण आमच्या अधिकाराक लागून एकट्यान झगडून कांय मेळना म्हणून आमकां कलेक्टिवली बसचें पडलें. हेच पळया लेटेस्ट 20 मे 2021 हो आसामाचो ज्यांच्या कडेन 5 वर्सां जाला तेंच्यांनी तांकां रेगुलरायज केला, ज्यांच्या कडेन ना सारकें जावना तांकां स्केल लायला पळय. स्केलूय तुमकां वाचून दाखयता पळय. टू प्रोवायड सॅलरी एज पर ROP in PB ₹14,000 to 49,000 with grade pay of ₹8,700. पळयात तुमी ना जाल्यार अशाच पद्दतीन तुमकां करा म्हणटा आमी. रेगुलर करिना अशा पद्दतीन करा. आमी कितें म्हणटा तांकां जर इतले पळय रेगुलर टिचर कितली घेता आयज 80 ते 90,000 रेगुलर टिचर जो 10 वर्सां जाला तो घेता डेफिनेटली. तितून आमी म्हणना 80 ते 90, पूण हांगा जर आमकां 15 वयल्यान 16 केले आनी तुमी जर भरघोस म्हटलें म्हण कशें जातलें. हें भरघोस जायना. तर आमी कितें म्हणटा तांकां जर तूं 80 दिता आमकां 50 दी आनी बाकीची फॅसिलिटी लाय. जर डिपार्टमेंटान बसोवपाक मेळना तूं एक पॉलिसी कर, पॉलिसी अंतर्गत ते वचून ये अशें म्हणटा. हीच मागणी आसा. आतां हे सरकार 2 म्हयन्याचें इलेक्शन सरकार हे कंटिन्यू प्रोसेस, फाल्यां हे जायना फाल्यां हे येतले किंवा दुसरे येतले अशेंच उरतलें आमकां अशेंच उरतलें. आमी आज टीचर आमचे पळय जाणटेले टीचर जाले ते हांगा रिटायर जावपाक पावले. आमी अशेंच मरपाचें कित्याक म्हणून आमी कॉन्ट्रॅक्टाचें इतलें बराबरीन काम करून इतलें रिक्वायर्ड क्वॉलिफिकेशन आसून एक्सपिरियन्स आसून आनी गोंयच्या हायस्कुलांनी शिकून जर आमी कॉन्ट्रॅक्टाचेर रिटायर जावपाचें अशें दिसता तुमकां. हांवें म्हाजी ऑर्डर जी काडल्या आहा पळय न्ही ही 29/10 तारखे दिसा काडलेली आसा. तांकां 16,000 रुपया पगार मेळटालो. ताज्या उपरांत तांचो ह्या जुनाच्यान 10,000 रुपया 25,000 रुपया पगार जाल्लो आसा. तांकां पयलीं 10 म्हयन्याचो पगार मेळटालो. रेगुलर आतां तांकां 12 म्हयन्याचो 12 म्हयने पगार मेळटलो. जे टिचरां खातीर करपाक जाता तें सगळें केलां. वॉटेवर द थिंग सर्व शिक्षा अभियानान तेच्या भितरल्या 5-6 टिचरां खातीर क्वॉलिफिकेशनाचो इशू आहा, पण तरी सुद्दां तो सायडीक दवरून गेली 10 वर्सांची तेंची सर्वीस आसा. कायद्यान जितके दिवपाक मेळटा तितके आमी दिल्ले आसा. हांवें तांकां ही गजाल तांकां स्ट्रायकाक बसच्या पयलीं सांगलेलें, तेच्या पयलीं काडलेली. कित्याक स्ट्रायकाक बसून कितें केलां म्हाका खबर ना, पण हांवें ताका रिक्वेस्ट केलें वॉटेवर द थिंग कायद्या जो आहा पळय न्ही त्या कायद्यान केल्लें. ओके थँक्यू. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इर्शाद शेख. आता घेऊया एक लहानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. उदक हो दर एक मनशाचो हक्क, त्या खातीर संघर्श करचो पडप समान आहे. गोंय मुक्तीचे 60वें वर्स एके वटेन आमी मनयतात आनी दुसरे वटेन उदका खातीर रडटात हें विसंगत चित्र. कामगारांचे पगार, वीज, उदक अशा सगळ्याच मळाचेर लोकांच्यो मागण्यो पुराय करपाक भाजपा सरकार अपेक्षीत आसला. हे वेंचणुकेंत तांकां घरचो रस्तो दाखयात, काँग्रेसीचो खासदार सार्दिनान मागला. म्हाका शॉक जालो पळोवपाक जेन्ना आमी 60 वर्सां आमच्या लिबरेशनाचेर मनयतात. केंद्र सरकारान 300 करोड दिल्ले आसात आनी तरी आसतना वॉटर टॅरीफ जी आसा ती इतली वाडयल्या ती पळोवन म्हाका दूख भोगलें. म्हाका कोणें पयलींची बील दाखयली ऑक्टोबर 2020 तेन्ना 15 क्युबिक मिटर्स पर्यंत 2.5 रुपयांनी आशिल्लें, आयज तें 60 रुपयांनी केलां. 25 ते 50 क्युबिक मिटर्स 10 रुपयांनी आशिल्लें तें आयज 15नी केलां. आनी 50 क्युबिक मिटरांचे उंच about 50 cubic meters, it was 15 rupees. Now they have made 25 rupees. हांवें सरकाराक सांगूंक सोदतां टायम आयला ही बिलां देंवोवपाची. लोकांक इतलें लुकसाण जाल्लें आसा, कोविडान इतलो लोक मेल्लो आसा. गोडचे तुमी देंवयचे सुवातेर आनी वाडयता आनी लोकांक दाखयतात आमी इतलें बरें करतात म्हणून. तेच बरोबर हांवें आसागांव लोकल आज पेपराचेर फोटो पळयलो की तांकां सारकें
उदक येना पिवपाची आनी ते म्हणटात हें तरी सारकें जायना जायत आमी हे पावटी एसेंब्ली पोल्स आमी बॉयकॉट करतल्यात हांव सांगूंक सोदतां तांकां इट इज युअर रायट टू सी that you get water as much as you need because all of you are paying the tariffs. But in case you don't, please go for elections. And your 14 कोण तुमगेलो MLA कोण जावन तो हांव कोण तो MLA नागेलो ते MLA आनी हे सरकाराक बूथ शिकयात उडयात ताका कित्याक एक कोदान व्हडलें उलयतात एलन मास्क टॅक्नीक पयलो आयलो गडकरी आयला ताणें सांगलां अरे गडकरी साहेब नॉर्मल आहा तेंच करुया गांवांत लोकांनी टेलिफोनाची रेंज मेळना द कनेक्टिविटी इज सो बॅड लोक भुरगे आयज हाजेर शिकतात इस्कॉलांत वचून सुरू जावंक ना हे नॉर्मल कितें जाय देंतियात व्हडले सरकार पातळावपाक चिंतनाका जेन्ना तुमच्यान तुमगे घराच्या सिलिंगाक हात लावपाक जाय सो हांव उलो मारतां हे लोकांक जे कोण कोण कितें कारणाक लागून चिंतात की आमी वोटिंगा वचनात ना वोटींग चुकयनाकाय हेरांकूय सांगाय की हो सरकार बदलात म्हूण a MLA who cannot function, they have to be changed. आनी काय केलें की मुर्मुगांव तांचे स्टाफ मेंबरांक अजून पे करूंक ना तिजो दिवाड आयली हाल्या MPT मुर्मुगांव आमचो दिसता म्हाका पेपरार आमचे म्युनिसिपालिटी नॉट की तांकां स्टाफाक थोड्यान पे करूंक हांव विचारतां अरे बाबा लोकांक दिवाळी आयली तुमकां खबर ना दिवाळी तांकां पयशे जाय म्हणून तुम फावोर करताय दुसरें लेक्चर बेसीस थोडे अजून तांकां इल्लें वाडोवयात थिंगा सेंट्रल गव्हर्मेंट जे PT मास्टर्स आहाय ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस 10 वर्सां जालीं थोडे काम करतात आय रोट अ लेटर टू द एज्युकेशन मिनिस्टर अजून तांचें कांय जावंक ना हांव उलो मारतां गोंय सरकाराक आनी सेंट्रल सरकाराक सेंट्रल गव्हर्मेंटाक तुमी व्हडली इन्शुरन्स दितात हे लोकांनी बेसीक नीड्स जाय ती सॅटिस्फाय करात आनी हांव लोकांक सांगूंक सोदतां गोंयच्या एट द सेम टायम सबंद आमच्या देशाच्या लोक सरकार निवडून हाडटा आनी कितें चिंतात की कितें लेजिस्लेशनां जावं पार्लमेंटान वा असेंब्लीन काडटात ती लोकांच्या बऱ्याक जायते फावट बऱ्याक म्हणून काडटात आनी मागीर कळटा की लोकांक हें बऱ्याक न्ही वायटाक आयिल्लें आसा आनी लोक मागीर मार्गाचेर येतात आनी निशेध करतात तांकां सांगतात दीस हॅज टू बी चेंज तेन्ना इट इज द ड्युटी ऑफ द गव्हर्मेंट बोथ लोकल एंड द सेंटर टू चेंज देम एज पर द विशीज ऑफ द पीपल पूण हो सरकार वी हॅव सीन हे BJP सरकाराच्या बोथ एट द स्टेट एंड द सेंटर एज वी से it falls on deaf ears कितेंय जे ऑपोजिशन बॉम्ब मारता गोंयच्या तेज पासून देशाच्या बऱ्याक हो सरकार आंदोळो आनी हो सरकार भोयरो तांकां आयकना नाजाल्यार जेन्ना एट द सेंटर 1 वर्स सुमार जालें तितले आमचे शेतकारी भाव निशेध करतात 150 लोक सुमार मेले तेन्ना केंद्र सरकाराचो कर्तव्य जावन आसा हें लेजिस्लेशन भायर उडोवपाक आयज काँग्रेस पक्षाचें आयज निशेध आहा म्हापशां कित्याक लागून पेट्रोल आनी गॅस प्रायसीस वाडल्यात म्हणून
Can you imagine शेंबऱ्याहून पेट्रोल पावल्ली आसा आनी तरी आसतना हो सरकार कांय करना. केंद्र सरकारान GST देवपाक जाता आनी गोंयच्या सरकारान आमचे वॅट देवपाक जाता. GST तांकां कांय ना पूण वॅट देवपाक जाता तेन्ना दोनूय सरकाराक उलो मारता हो गॅस आनी पेट्रोल डिझल प्रायस देवया. आदी कितें करताल्यार BJP रुपी वाडयल्यार मारोग बंद करताल्यार हांवें आमची पार्टीक सांगलां तुमी निशेध कराय हुंय रावन बिकॉज दीस इज डन टू क्रिएट अवेरनेस. लोक जाणू आयज कोण सगल्यांगेर स्कूटर ऑर मोटर तरी आसा पूण मारोग बंद करनाकात BJP करताल्यार म्हणून कित्याक जायते लोकांक भरपूर लोकांक त्रास पडटा आनी आदली भाशेन ना. एक 5 ऑर तरी बंद केले आदी मारोग सगळें बंद जावन सगळें घटोन जाता. पूण हो सरकार जो आसा जेन्ना ऑपोजिशन कितली बंद करता देर इज अ सेयिंग when government doesn't open their eyes and listen to people's oppositions, whatever they request in the name of the public. It is a voice in the wilderness. They both matter. But it is a voice in the wilderness. Many a time our voters say, "No, tum kai kun nahi." Every day we are shouting. Every day we are, having demonstrations. But I only request people. Amge भुरग्यांक हांव म्हणटा मारोग बंद करूं नाका कित्याक लोकांक त्रास जाता. लोक जाणन तेन्ना हांव सांगता हे सरकाराक फकत प्रॉमिसीस करूं नाका. CMान सांगलें पोटहोल बंद करता पयले नोव्हेंबराची. अरे डेट कित्याक दीत तूं सांग पोटहोल बंद करता म्हणून बरे भाशेन करया. आनी अशे मारोग सारके काबार जालो आसा तो एक पोटहोल न्ही जायते कोणी वचून पळय. सो ते मारोग सारकी करपाची तुगे ड्युटी. पीपल आर पेइंग रोड टॅक्स तूं फावोर करना. सो हे 300 कोटी आहाय मुडे ते लोकांक बऱ्या मुडे कित्याक आतां टुरिस्ट सिजन कॉमेर्स जालें टुरिस्टांची. लोक पळय गोंय येतात तांकां खुशाल वसली अरे गोंय एक स्टेट बरो डिवेलप जातली स्टेट. हे आदी म्हणटाल्यात पूण ह्या सरकारान गोंयचे पाड घाले. तेन्ना लोकांक उलो मारता की गोंयांत एकूच पार्टी आसा काँग्रेस पार्टी जाणी गोंयची लोकांची उदरगत करून दाखयल्या. थोडे मिस्टेक केले जाय कोण देव न्ही ही मनीसूय चलयताय. ह्यो नवी पार्टी येतात पळय ते फकत तुमकां दाखयतल्यार ही जी लायटनींग जोगां मारतात पळय चाकू लायट येयली गेली तसले ते तुमकां दाखयतल्यार लायटो. सो तूं रावात आनी वायट बरें फकत काँग्रेस एंड BJPक आनी लेसन दिसावन शिकोवपाक शक्य आसा तुमच्या सगळ्यांच्या आदारान. ह्या आदी तुमी सदांच काँग्रेसाचे बरोबर रावल्यात. जायते जाण म्हणटा काँग्रेस पक्षाक आमी निवडून दिलो पूण ते BJPक गेले. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेंकार. मुरगांवचे हिंदू स्मशानभुमीची दुरुस्ती आणि सोबितीकरण करपा खातीर अर्थीक मदत करपाक फुडें येयात. मुरगांव हिंदू समाजान उलो मारला. हालींच येवन गेल्ल्या तोवकाते वादळान मुरगांवचे मसणभुंयेची नासधूस केली. थळावो उद्देजक नारायण बांदेकर आनी हेर दात्यांनी मजत केल्ल्यान मसणभुंयेचें थोडें काम पूर्ण केलें. अजून तिजें सोबितीकरण जावपाचें आसा. कांय तरतूदय जावपाची आसा. ताका लोकांनी मेकळ्या हातान मजत करची अशें मुरगांव हिंदू समाजान मागलां. फाटल्या दिसांनी एक वादळ जालें आनी वादळ जाल्या नंतर ताचे ते पत्रे सगळे उडोवन गेले. उडोवन गेल्या नंतर जेन्ना आमी कोणाक मॅसेज घालता आनी कितें घालता कोणाची बातमी आयकल्या नंतर की रेस्ट इन पीस अशें मराठीन म्हणटा इंग्लिशीन म्हणटा आनी मराठीन ओम शांती म्हणटा ताच्या आत्म्याक शांती लाभो. जाल्यार ते स्मशान भुमीन केन्नाय तेन्ना डेथ जाल्या नंतर
बॉडी घेवन गेल्या उपरांत अशें कंडिशन आसलें की थंय पावस पडटालो, सगळें ओपन आसलेलें, जाल्यार खुबशे जाण अशे नाराज जाल्लेले. आनी ही स्मशानभुमी म्युन्सिपाल्टीन हिंदू समाजाक मेंटेनन्स करपाक दिला. जाल्यार तेज्या नंतर नाना बाबाच्या प्रयत्नान खुबश्या जाणांनी डोनेशनूय दिले, देणगी दिल्या नंतर आनी ताका आमी म्हणटा पळय न्हू लास्ट आमचे अंतीम क्रिया बरे भशेन जावचे. अंतिम यात्रेक वता आसतना एक मनशाक एक डिसेंट हें मेळचें, अंतिम संस्कार ताचो जावचो हो उद्देश धरून नानाबाबान खुबश्यो गोश्टी थंय आमकां आमचे कडल्यान घडोवन हाडल्यो. आनी आज खंय तरी भितर वचना आमकां एक वेगळेंच वातावरण थंय दिसता जें पयलीं नाशिल्लें. काळांतरान मदीं फाटीं टावटे हें जालें, सायक्लोन जालें, तातूंत सगळेच पत्रे उडून गेले आनी ते पत्रे घालप खूब गरजेचें आशिल्लें, कित्याक हे जळयता आसतना ताजेर पावस बीस पडटालो म्हणून. सो नानाबाबान मिटींग आपोवन ते बेगींतल्या बेगीन करपाचो आमी सगळ्यांनी निर्णय घेतलो आनी त्या प्रमाणे कामाक आमी हात घालो. हात घालतकूच आमकां अशें लक्षांत आयलें की जें लोखण आसा तें खूब कोरोडेड जालां आनी ताजे कपचे पडटात, म्हणजे हें जावन आनी खंय तरी इतले लोक मरणाक जे येतात तांकां खंय तरी एक रिस्क फॅक्टर जावंक शकता म्हणून, कित्याक पोन्नें स्ट्रक्चर आशिल्ल्या कारणान. सो तांच्या आदेशा खाली आमी इन्स्पेक्शन केलें आनी तेन्ना आमकां कळून आयलें की सगळें तें डॅमेज्ड आसा म्हणून. सो हो सगळोच स्मशानभुमीचें जें स्ट्रक्चर आसा तें परत उबारपाचें एक निर्णय जालो आनी तो आज तुमी जे पळयतात तें सगळें नवें स्ट्रक्चर आमी उबारलां. आमची सगळी टीम आमी सगळे एकठांय येवन हें सगळें एक्झिक्यूट केलें आनी आज पळोवपाक तुमी पळयलें जाल्यार हे अशें आज थंय पिक्चर आसा ही सामकी टोटल आमी नवें हें केलां, पत्रे नवे घाल्या आनी आज खूब खोस भोगता सांगपाक की आज थंय प्रॉब्लेम सद्या तरी कसलेच ना. सो हांव लोकांय कडेन मागतां जे आसा की तांणी बी ह्या कार्या खातीर हें बरें कार्य, सो ह्या कार्या खातीर आमकां खंय तरी इल्लें सपोर्टूय करचो फायनान्शियली. मुरगांव हिंदू समाज तुमचे कडेन मागता सगळ्या लोकां कडेन, समविचारी लोकां कडेन की तुमकां जाय तुमी फुडें सरून असल्या कामाक मुरगांव हिंदू समाजाच्या ह्या कार्याक तुमी सपोर्ट करचो. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. गोंयांत फाटल्या 24 वरांत कोरोनाक लागून 2 जाणांक मरण आयलें, जाल्यार 45 नव्या कोरोना केसींची नोंद जाल्या. 38 जाण बरे जाल्यात. एक्टीव केशींचो आंकडो देऊन 315 पावलो. 3 जाणांक हॉस्पिटलांत भरती केल्यात, जाल्यार 42 जाण होम आयसोलेशनांत आसात. 2 जाणांक हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज दिला. सद्याचो रिकवरी रेट 97.93% आसा. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. कोरोनाचे फाटभुंयेर घेवया जतनाय, वापरुया मास्क, दवरुया सोशल डिस्टन्स आनी सांबाळया भलायकी. मेळया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.